आयज आमी मशरुमाची चिली करूया. ताका लागून पॅनान तेल घेवया, 10 सुमार लसूण घेवया, आले इल्ले घेवया आनी 2 मिरसांग घेवया, कापून घेवया आनी ते बरोबर फ्राय करया. ते फ्राय जाले न्हू करून आमी कांदो घालया. कांदो घातले करून मागीर टमाट घालया. कट केल्यार टमाट घालया. 4 कांदे घेतल्यार 1 टमाट पुरो आनी ते बरें भाजून घेवन मागीर ताका मिक्सराक लावया आनी पेस्ट करया. आनी हे सायडीक हांवें नाशणे दवरलेले ते बारीक करून मिक्सराक लावन दवरला. पॅन घेवया आनी तितून ऑयल घालून हे सगळें फ्राय करून घेवया. कांदो आनी मशरूम फ्राय करून घेवया. कट केलेले मशरूम तितून इल्लें मीठ घालया, सोला घालया, घरगुती गरम मसालो घालया आनी ती पेस्ट केल्ली आमी ती घातला आनी हे सगळें बरें मिक्स करून घेवपाचें. एक उकडो काडपाचो आनी ती आमी आतां नाशण्याची ती पेस्ट करून दवरली ती घालपाची. टेस्ट बरो येता मातसो. आतां आमचें ऑलमोस्ट रेडी जालें. 2-3 उकडो काडलो कारण आमचें सर्व करपाक रेडी. एन्जॉय.